परमेश्वराचे नावी येता तो सुभागी. इस्रायलाच्या रायाक होजाना, होजाना उच स्वर्गी. बाबाचे, खुदाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, प्राचीन काळ सुरू जाल्या तेन्ना खान दोनवणीन आणि प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी आमची काळजां तयार केल्या उपरांत अख्खे पवित्र सभे बरोबर सोमिया जेजूच्या पासकांच्या फुटाचो समारंभ सुरू करूंक आयज आमी सगळीं एकठांय जाल्या. हो गोट म्हणल्यार तांच्या कश्ट मरण आनी पुनर्जीवनपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या खाशा जेरुजलेमच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आनी खुर्साच्या मरणान आमकां वांटो मेवल्या उपरांत ताच्या पुनर्जीवनपणान आनी मोहिमेवन जिवितान आमकां वांटो मेळचे खातीर जिवे भावार्थान आनी भक्तीन तारून दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोमियाच्या फाटल्यान वचुया. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आनी संतोषान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उदेशी सर्गेच्या जेरुजलेमाक पावूंक आमकां फावो कर. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. आम्ही मातेवांच्या शुभवर्तमान घेतलेले वाचप ऐकूया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. मातेवा वर्माने शुभवर्तमान. आनी जेरुसल्या लागीं पावतोच थंयच्यानच्या दोंगरा सरशी आसत्या बेतफासे म्हणटात त्या थंय येवन दोगा शिसांक जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमचे सांकार आसा त्या ग्रामांत वचात. थंय रोखडेच तुमकां मेळटले बांदून घाल्ले एक गाडू आनी ताच्या सांगाता ताचे शेंगरू. तांकां सोडात आनी मुजे सोरशी हाडात. कोण ताचे कोणूय तुमकां कितें म्हणत तर सोम्याक ताची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो. हे सगळे घडले प्रवाद्यान अशें सांगून दवरिल्ले ते पाळचे खातीर.
सियोनाचे धुयेक सांगात, तो पळय तुजो राय तुजेशी येता. तो भोवलो एका गाडवाचेर आनी शिंगडाचेर, जुनवार बांदलोले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फरमायले तशें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगडाक हाडून ताचेर आपले आंगले घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोक आपली वस्त्रां वाटेर पातळायतलीं. दुसरी कांय जाण जागोचो ताळयो बेंदून वाटेर शिंपडायलीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय, सोरेस्पोराच्या नांवान येता ताका जय, उंच सोर्गी जय जय. आनी जेरुसल्यान तो प्रवेश जातोच, हो कोण गाय म्हणून आख्खे शार चळबळ्ळो. लोक जबाब दिवन म्हणटालो, हो तो जेजू, गालिलेच्या नाजरेताचो प्रवादी. सोम्याचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भाव भयणींनो, आमी ह्यो ताळयो सगल्यांक वांटलेल्या.